तेन्नाच तुमकां कळटलें की मानस बागाक कितलो इफेक्ट आहा. घरांत न्हिदोन आनी अशें गांवांत भोंवोन कळचें ना. घरा क्रॉस करून वचोन पळोवंक जाय वा खरेंच आमकां इफेक्ट जातलो काय ना जातलो हें पळोवंक जाय. बेश्टें आमी वखद करूंक जाय म्हणून वखद करिना. आमी आतां हार्डली कित्याक ह्यो पास केलो जाल्यार आमी भितर वयतले ती हांव शुगर गॅरंटी कोणाक ना कोणाक इफेक्ट जातलो हें चिंतूंक जाय. आमी ते पयशे मेळटा हे ते म्हणून हें करूंक जायना. पयलीं आमचो घरा आनी आमचो गांव सेफ करूंक जायो. पयशे आमचे जीव आहा जाल्यार आमी केन्नाय पयशे जोडूंक शकता. आमची घरां जाल्यार ना जाल्यार आमी भुरग्यांक म्हणून दवरतले खंय तो प्रश्न. प्रत्येकाचो मनीस आमदाराचो आसता तो फाटल्या लोकी रावता कांयच उलयना. तशें आसूंक जायना. तूं गांव जर सेफ करतलो जाल्यार आमदाराक मातसो आपूण ह्या सब्जेक्टाक तुज्या वांगडा सपोर्ट करिना आपूण गांवा सायडीन वयतलो असो सांगूंक जाय. गांव वाडटलो जाल्यार आमदार तुजे पर्सनल कितें आहा तें कर. आपूण वोटींग जाय जाल्यार तुज्या वांगडा फिरता. पूण ह्यो विशय आहा आपूण तुज्या वांगडा आसत तो सरळ स्पश्ट सांगूंक जाय. तेन्नाच प्रश्न सॉल्व जातले. नाजाल्यार तुमी आमदार तुजें हें काम करता तें करता म्हण प्रत्यक्ष तुमी आमदार फाटल्यान धांवतात. आमदार प्रश्न सुटावंक जायना. आनी आमच्याच मदीं फूट पडटात मगे. एका 10,000 दिता तेका 10,000 कपची दिता. सगळ्यांक खबर आसा दोळे पूण प्रत्यक्ष करूंक जायना. सगळ्यांक खबर आहा कोणाक कोण खंय पयशे दिता ते. जेन्ना आमी ते कमिटीन जेन्ना पाय दवरलो पळय तेन्ना आमकां कळ्ळो की मायक 5 पैसे कोणाक दिना. च्या आनी बिस्कीट दितात. आमी सुद्दां अजून पासून जी कमिटी आहा पळय ती अजून पासून तेंचे च्याचेर आनी बिस्किटेचेर आहा. लोक उलयतात खूब, लोकांचे कान भरतात खूब. आमकांय खबर आमच्याय कानाक पडलेले आहा. आमकां जर आयज पयसो गावलो जाल्यार आमी बिल्डिंगे बांदतले आसले. पूण आमी अजून पासून तेंच्या 5 पैशाचे हेचेर ना अशें आनी खावपूय ना. आमी ठाणपणे सांगू शकता. घेतली पळय मिटींग तेन्ना मानस बाग शिरोडवाडी जावं शिवोलकर वाड्या येवन आसता रावले गेले मरे. हेंच्यांनी आतां मानस बागान आतां जेन्ना हांगा घेवया मिटींग कित्याक घेवया की तेंच्या हांगासर तोंडार येयल्ले आहा. तुमकां हें मान्य आसा. पयलीं हांव मानस बाग वाड्या वयलें कित्याक जमले हांगासर तुमी? आमी जगले सगळीं जाणां मायनींग लागून आमकां खूब त्रास जाता. आमचे कितें झाडां सगळीं पिड्ड्या. आमच्या भुरग्यांक शिकतले जाल्यार रातचो अभ्यास करपाक सारके त्रास जाता. रातभर काम चलता. सगळे लोकांचे सगळे धुल्लो येवन सगळीं झाडां सगळीं केळी कांयच पुराना. सगळीं पिड्ड्या. माडांचेर सुद्दां सगळे धुल्लो बसून सगळे पिड्ड्या. आमकां एकदां कपडे धुले काडून 2 धुवचे पडटा. आनी आतां तर मे म्हयन्यान पळोवंकूच नाका. सारके म्हणजे सारके धाकट्या भुरग्यांक घेवन सगळ्या डॉक्टरागेर व्हरपाची पडटली. नाकांतून धुल्लो गेलो भुरगीं सामकी शीक जातली. इतलें हें रावपाक मेळपाचें ना अशें. आनी रातचें जर कितें जालें न्हू जाल्यार सगळीं लोकूच मरण वयतलीं आनी उरचीं बी ना. इतले वयर डॅम्पिंग जाल्ल्या समक्ष येवन कोणी तरी येवन पळोवन वचपाचें. सारकें कळटा वयर कितें जालां तें. आमी खूब तांकां सांगलें बंद करा पूण ते आमचें आयकून कांयच घेवपाक तयार ना. आनी म्हणून कशें सांगपाचें तांकां म्हणजे आमकां कांयच झेलू ना अशें जालें आमकां. अशें आमची अशी परिस्थिती जाली. पूण आमकां कांय किंमतूच ना अशी जाली. कोणूच आमचें आयकून घेयना मायनींग लागून. उदक सुद्दां आमकां पियेतलें न्हू एक टायम सगळें खोदूं येता नळाचेर सुद्दां एक टायम पायप फुटल्याले ते माती सगळी पायपांनी वयता सगळी. आनी अशें तें उदक आमी तशें खाता आमचे भुरगीं. सायम देवळा कडेन मिटींग घेतली सगळ्या थ्रू. पयलीं आमी पंचायतीन घेतली 26 तारखेर. मागीर आमी हांगा थारयलें आमी घेवचें म्हणून 5 तारखेर आमी हांगा आयज घेतली. सगळे लोक जमले. सगळे आमचे गांवचे लोक मानस बाग घेवपी. आतां आमच्या कोणीच आमची एक्शन घेवंक ना गांवची. कितें म्हणून तेंची ती बाबा तेंच्या वयर माथ्यार इतकी माती उमटलेली आहा कोणूच कांय करूंक ना. आयज मुख्यमंत्री तोंडान जर तेणी उतार जर थेल्लेले आहेत बाबा आपूण तुजें कितें करता म्हणून जाल्यार मुख्यमंत्र्याक हें दिसोंक जाय. कितें सीएमाक दिसोंक जाय कितें बाबा आमी मुळगांव गांवाचें बरें करतले म्हणून. आनी आमच्या मुळगांव आमदार आहा पळय बिचोले मतदारसंघाचो तेका कळोंक जाय. आनी हे झेडपी इलेक्शनाक जर उबो रावतलो पळय आतां कोण तरी येतलो कॅन्डिडेट आमकां इलेक्शन नाकाय झेडपीचें अशें हांव ठरयतां. कित्याक खबर आसा आमकां इलेक्शन नाका कॅन्सल करचें. आमकां मुळगांव तर आमी कोणूच वोटींग करचें ना. आमी तर करचें ना. कित्याक खबर आसा तर आमची मायंड जी आसा आमकां कांयच कॉम्पिटिशन गांवांक ना. म्हाका 14 वर्सां जालीं आतां 15 वर्सां जालीं म्हाका कुळागराचें 1 रुपया गांवांक ना म्हाजो. कितें सगल्यांनी घेवन खाल्ले. कोणी घेवन खाल्ले आमकां खबर आसा. पूण कितें आसा खबर आहा आमी लोकां खातीर झगडटा. सगळ्या लोकांक घेवन आमी झगडले. आयज ताका झगडले. मुख्यमंत्र्याक आयज कळोंक जाय सीएमाक कितें बाबा मुळगांवची जी मायन आसा तें आयज कोलॅप जायत जाल्यार कितें जायत लोक सोंपतले.
आयज आमचें देवस्थान वयता येदें व्हडलें, देवूळ वयता, आं देवूळ वयता, सगळीं देवळां वयता, घरां वयता. आमी कितें करपाचें? मुख्यमंत्र्याच्या मनान येवपाक जाय, मुख्यमंत्र्या तोंडान म्हणजे दुखां येवपाक जाय दोळ्यांतून की कितें म्हणून मुळगांव गांवाची घरां वयता आनी देवळां वयता पळय, की कितें तरी दुख्ख येवपाक जाय दोळ्यांतल्यान. मुख्यमंत्री तोंड दोळ्यांतल्यान दुखां उगडून येवन मुख्यमंत्र्यान येवन गांवांत उलोवंक जाय. इतकें म्हजें स्पश्टीकरण. ग्रामसभा जाली आनी सगळ्या ग्रामस्थाच्या वतीन सरपंचाक एक ठराव मांडलेलो ग्रामस्थांनी की मायनींग इफेक्टेड जे लोकांनी आहा तेंच्यांनी ठराव मांडलेलो की एक जनरल बॉडी मिटींग म्हणजे लोकांची एक मिटींग मानसबाग हांगा दवरून आनी तेंची जे कितें डिफिकल्टीज आहा त्या प्रमाणे फुडले स्टेप घेवचे म्हणून आयज त्या प्रमाणे आयज हांगासर एक मिटींग जाल्ली आसा आनी मानसबागांतले चडशे लोक हांगा येयल्ले आसा आनी सगळ्यांच्या समक्ष अशें ठरलां आहा की सगळ्यांच्या दृश्टीन की एक पंचायती मार्फत सेजा गोवाक हे आमच्या वेदांताक एक लेटर करपाचें की आमचे जे फाटले पेंडींग इश्यू आसा जवळ जवळ आतां 2 वर्सां जालीं ह्या इश्यू खातीर आमी प्रत्येक पंचायत म्हण शेतकी कमिटी म्हण किंवा कुमदाद म्हण हे सगळे जाण ते पाठपुरावा करीत आसा पण अजून मेरेन टील डेट मेरेन कसलेच आउटपूट येवंक ना म्हणजे एकूय सॉल्व जावंक ना आनी हेका सगळे सर्वसीच जबाबदार ही वेदांता कंपनी आसा. ते आमचे जे इश्यू आसा जे नायट शिफ्ट म्हणा किंवा बफर झोन म्हणा हे अजून मेरेन जाल्ले ना आनी ह्या खातीर मानसबाग लोक आनी गांवकारवाडा जवळ जवळ सगळे लोक हे भयभीत जाल्ले आसा. ती मायन फुडें फुडें येयल्या कारणान इन फ्युचर खंयच्याय टायमार ती पावसान कॉलॅप्स जावंक शकता आनी आमची घरां लोक सगळे व्हांवून वचूंक शकता. कित्याक तर असोच एक हेज्या पयलीं 2-3 फावटी इन्सिडंट हो मुळगांवानूच जाल्लो आसा आनी फुडलो जावचो न्हू हेच्या खातीर सगळे जाण लोक शादूर जाल्ले आसा. म्हणजे फुडें कितें तरी करपाक जाय ह्या हितून हें केल्लें आसा आनी पंचायती सरपंचाक येयल्ल्या सरपंचाकूय सांगलेलें आसा की 8 days जे विदीन 8 days तुमी जे आसा ते वेदांताक लेटर करा आनी जो पर्यंत आमचे इश्यू सॉल्व जायना तो पर्यंत मुळगांवान जी मायनींग एक्टिविटीज आहा ती बंद दवरची आनी जर तेंच्यांनी बंद दवरूंक ना जाल्यार सगळे मुळगांवचे लोक येवन ती बंद दवरतले अशें लेटर करा म्हणून सांगलें आसा. आनी 8 दिसां भितून तांकां लेटर पावतले आनी तेच्या नंतर जे कितें स्टेप घेवपा जाय ती मायन बंद करपाची ते सगळ्या लोकां मार्फत आमी घेतले. आमची मिटींग आसली मायनींग संदर्भान आनी आयज प्रत्येकाचे आमी गाणे जशें आयकपाक जाय अशें तशें आयकलां आनी हेजेर कितें विचार करून ठोस विचार करून आयज आमी अशें निर्णयाचेर हें केल्लें आहा की येणाऱ्या झडपी इलेक्शनाक हो मायनिंगेचो इफेक्ट कितें जाता तो तांकां जे कोण मतदार हे कोण उमेदवार आसा तांकां दाखोवन दितले अशें आमी विचार मांडलेलो आसा आनी तो विचार सगळ्यांच्या मते आमच्या सहमतीन एकामतान पास जाल्लो आसा. आयज हो आमकां त्रास जाता म्हणून आमी सदींच उलो मारीत आसता सरकाराक आमच्या डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार म्हणूं नाका सगळ्यांक आमी उलो मारून मारून थकलेले आसा पण आयज पर्यंत आमचे कोणीनूच विचारान घेवंक ना. आनी आयज तुमी फाटसून पळयत तुमी पळया दाखयता कितें परिस्थिती जाल्ली आहा. सबंद गांवाचेर ही माती येवन जावं कितें गुणे येवन पडपाचे घरांचेर पडपाची परिस्थिती करून थेल्ली आसा. आमचें कोणूच आयकना म्हणून आमी हो एक ठोस निर्णय घेतला की येणाऱ्या झडपी इलेक्शनाक आमी ह्या बहिष्कार घातले आनी आमचो राग व्यक्त करतले. तुम्ही पळयतात GNH. जब हम दवाइयाँ खरीदते हैं या कार, कपड़े, जूते, यहाँ तक कि बच्चों की पढ़ाई के लिए भी कुछ चुनते हैं तो कितनी रिसर्च करते हैं ना. हमेशा सबसे अच्छा ही लेना है ये सोचते हैं. लेकिन जब बात आती है खाने पीने की चीज़ों की तो न जाने क्यों हम बिना देखे ही कोई भी ब्रांड उठा लेते हैं. क्या आपने कभी पैकिंग पर +F का निशान देखा है? यह फोर्टिफाइड प्रोडक्ट का संकेत होता है. मतलब इसमें ज़रूरी विटामिन्स और मिनरल्स मिलाए गए होते हैं जिससे वो और भी ज़्यादा हेल्दी बनते हैं. पंचामृत इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड ये एक ऐसा ब्रांड है जो अपने ज़्यादातर प्रोडक्ट्स को फोर्टिफाइड बनाता है, यानी आपकी सेहत का पूरा ख्याल. तो अगली बार जब भी आप खाना, तेल या कोई भी खाद्य वस्तु खरीदें +F का निशान ज़रूर देखें क्योंकि सेहत से बड़ा कोई समझौता नहीं.